महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सर पदवेदारा बापा, तुझे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता मारिपात बापाची वळख तुवें म्हाका आनी हांगा आशिल्ल्या ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळजांतान अर्गां दितां. वय बाबा, परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय. तुजी खुशी जाणा जावंक, तुजें उतर आयकोंक आनी आमकां जिवीत मेळोवंक, बरोबर अमतोंचें जिवीत तें आपणावंक एक अवकाश तुवें आमकां केलाय सोम्या. ह्या पासो सोम्या तुका आमी अर्गां दिता. वय सोम्या, कश्टा वेळार, संकश्टा वेळार आनी आमच्या संतोशा वेळार तुजो आदार मागचें तें भाग तुवें आमकां फावो केलाय. केवळ सोम्या तुजो आदार आमी मागिल्ल्या वेळार आमकां समाधान तूं दिताय. आमी कंतीन बुडल्या वेळार, निराश जाल्ल्या वेळार सोम्या तुजें उतर आमकां धैर्य दिता. ह्या पासो सोम्या तुका अर्गां दिता. वय सोम्या, जायत्या आमच्या जिवितांत आमी संपडोन आसल्या वेळार, निराश जाल्ल्या वेळार सोम्या तुजें उतर स्विकार केल्ल्यार मात्र सोम्या आमकां तो संतोश परत मेळटा तुज्या उतरा वरवीं. ह्या पासो सोम्या तुका अर्गां दिता आसतना वो थोडो वेळ सोम्या तुजें उतर जाणा जावंक आनी प्रत्येक जावन बापा तुजी खुशी कितें तें जाणा जावंक तूं आमकां फावो करताय. त्याच खातीर सोम्या आमी हांगासर आज तुजें उतर आयकूंक आयल्या. कित्याक खुशी आमची न्हय, बगार बापाची खुशी आमचे थंय जावंक तुवें आमकां आपयलाय. तीच खुशी जाणा जावंक, कित्याक मोरी मायेन आपणाची खुशी अपेक्षूंक ना, बगार बापाची खुशी कितें तेंच तिणें अपेक्षिली. आनी त्या वरवीं ती जिवीत जोडून आसा. तशेंच संत भक्त, देवदूत, आंज बडवे आनी आमचे पुर्वज जी कोण ह्या संवसारांत जिवंत आसतना ह्या सर्वेस्पराक म्हणजे जेजूक वळखली आनी जेजूचें उतर म्हणजे बापाची खुशी स्विकार केली, ती संतोशान आसात. तेंच भाग आमकां तुज्या एकवटांत आशिल्ल्या ह्या भुरग्यांक तूं फावो कर. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. बापा, तुजी खुशी वय जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस सरोन दी. तरी पूण म्हजी खुशी न्हय, बगार तुजी खुशी जावं. बापाची खुशी जाणा जावंक, जेजूक आयकोंक, जेजूच्या पांयां तळायिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, कश्ट आसात न्ही नांत, संकश्ट आसात की. कश्ट म्हळ्यार कितें, संकश्ट म्हळ्यार कितें. मोगाच्या भावा आनी भयणी, जर तर हांगा आशिल्ली तुमी कोणी इंटरनॅशनल फ्लायटान तुमी म्हणजे पयण केला तर साबारांक या थोड्यांक तरी अनुभव आसतलो संकश्ट असो परिस्थिती कितें ही म्हणून. म्हज्या जिवितांत एक फावटी गलपाक वता आसतना एक संकश्टाची परिस्थिती म्हज्या मुखार आयली. आनी अशी की फ्लायट वयल्यान सरळ वता आसतना फ्लायट सगळें कितें जाता, आलोवंक सुरू जाता न्ही. फ्लायटार गेल्ल्यांक खबर आसा थंय भायल्या फ्लायटांनी. आनी चड आलोवन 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 गडा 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 वयर सकयल वयर पोंदा जाल्ले अनुभव जाता. आनी त्या झाडा थंय अनाउन्समेंट करतात, ये जहाज संकट स्थिति में गुजर रहा है. म्हळ्यार संकश्टाची परिस्थिती ह्या वेळार आमकां मुखार आसा, जागृत रावा म्हणून. म्हणजे आतां ह्या संकश्ट परिस्थितींत आमी कितें करूंक जाता. आनी आमी अशें येता आसतना असली परिस्थिती आयली, भियेलो पूण कितें करूंक जाता. मनशांच्यान ह्या संकश्ट परिस्थितींत कितें करूंक जाता, फ्लायटाक लागून कितेंच करूंक जायना. ती अशें वारें, ती मोडां, तें हवामान म्हणजे तें वेदर इतलें बॅड आसता. आनी अशें ती फ्लायटां धडबडोन अशें लागता की फाकटे कुडके जावन झडले म्हूण.
आणि त्या वेळार मोगाच्या भावा भयणीनो, एकच तुझ्या आणि म्हज्या ह्या त्या कश्टांच्या परिस्थिती असल्या वेळार आमकां उडास येता. कोणाचो? त्या वेळार कश्टांच्या वेळार. आतां चिंत्या, एक जहाज म्हळ्यार एक इमान आमचेंच मिकान घेया, आनी त्या वेळार कितें करूंक जाता? संकश्टाच्या वेळार आमी कितें करूंक जाता? आमी कितेंच करूंक शकना, पूण करूंक शकता म्हणून एकलो आसा, ताची खरी वळख जाता तुका आनी म्हाका आसा खंडीत. त्या वेळार आमी कितें करता? सोम्या आमकां बचाव कर. केदाळे त्या फ्लायटार आसतना सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणूंक जाता गे? जाता गे? कित्याक जायना? कित्याक जायना? बचाव जाला, सगळे बचाव जातले, नातर एकलोय बचाव जायना. देखून सोम्या आमकां बचाव कर. आज मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी केदाळे म्हणटा सोम्या म्हाका बचाव कर न्ही गी, पूण आज तर सोम्या आमकां बचाव कर. कित्याक बचाव करी जाय? आमकां कित्याक, आमी कित्याक बचाव जायचे? आमी ताचे थंय आसा जाय आनी कशें आमी बापाची खुशी करी जाय. ह्या खातीर आमी आमकां बचाव कर सोम्या, म्हाकाय बचाव कर आनी आमकांय बचाव कर. आनी त्या वेळार आमी इतलें सांगूंक शकता, त्या कश्टांच्या वेळार, संकश्टाच्या वेळार एकलोच जावन आसा आमकां आदार. मनशा लागीं कितलेंय सांगल्यार आमकां इल्ली दादोसकाय मेळटा शिवाय आमकां आदार ह्या बचावी ताचे थंय एकल्या थंय आसा. आनी त्या दाळ आमी बरोसो सांडटा मोगाच्या भावा भयणीनो. पूण जेजू म्हणटा बरोसो सांडिनाकात. कित्याक ह्या विशयांत बरें एक खंतार आमकां दिलां फादर जेरी न्ही. बरवोसो सांडला भावार दंडळला, पातयेणी सुकल्या म्हाका, निरास जाला दुखेस्त जाला, जीवन हे रिते जाला. सोम्या तूं पाव, म्हाका तूं पाव, सलवोला जिणयेन म्हज्या, हात तूं धर, सांबाळ तूं वर, पावय तूं घराक, पावय तूं घराक तुज्या. निराश जाल्ल्या वेळार आमचें जिवन रितें जालां न्ही. जिवीत विबाडलां, सर्वांनी सांडलां, आदार म्हाका ना जाला, अनाथ जाला, पिडेस्त जाला, जिणयेंत हांव चलवलां. काळोख भरला, विश्वास बिगडला, धैर्य सुकला म्हाका, अस्कत जाला, असाध्य जाला, जियोंक म्हाका नाका जाला. आनी ह्या परिस्थितीत आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो, तूं सोम्याच्या एकवटांत रावताय, जेजूक तूं वळखताय, बापा तुजी खुशी जावं म्हूण तूं सत म्हणटाय, तर तुका जिवीत आसा आनी आमी बापाच्या घरांत आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, मोरयेतय असली संकश्ट परिस्थिती उदेताना, कित्याक खुर्सार तावन जेजूची कूड तिच्या उस्क्यार तिच्या हातांत तिणें घेतल्या वेळार तिचे थंय घडली ती परिस्थिती. त्या वेळार कसली परिस्थिती? संकश्ट परिस्थिती तिचे थंय उपजल्ली. आनी त्या दाळाय तिणें इतलेंच, बापा तुजी खुशी जावं. आनी मोगाच्या भावा भयणो, जेजू कश्टांत आसल्या वेळार गेत्सेमनी मळ्यांत जेजू मागणें करता आसतना जेजू जाणा आसलो फुडें कितें घडोवंक आसा. आनी फुडें कितें घडोवंक आसा ती घडी ताच्या जिवितांत संकश्टाची घडी जावन आशिल्ली, न्हय खाली कश्टांची, संकश्टाची घडी जावन आशिल्ली. आनी त्या वेळार जेजू कितें म्हणटा? मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 आनी 6 वळू 30 आनी 8, 30 आनी 9 वळू वास. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 आनी 6,
30 आणि 8, 30 आणि 9 वास. आणि पेद्रूक आणि जेबेदेवाच्या दोग पुतांक सांगाता घेऊन तो मुखार गेलो. दुखेस्त आणि कंतिश्ट तो जालो. पळय जेजू दुखेस्त जालो, कंतिश्ट जालो. तर आज हांवें आनी तुवें दुखेस्त कंतिश्ट जावचें वडलें. कश्टांच्या वेळार, संकश्टाच्या वेळार आमी दुखेस्त जाता. ते सहज मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू म्हणजे सर पदवेदार देव एकलोच पूत तो जावन आसलो. सर पदवेदार देवच तो जावन आसलो. तोच जावन आसलो आनी तोच दुखेस्त जाता, खंतिश्ट जाता. आनी तांकां सांगी लागलो म्हजें काळीज दुकान भरलां. पळय आनी जेजू म्हणटा म्हजें काळीज दुकान भरलां. कित्याक दुकान भरलां जेजूचें काळीज? जेजूचें काळीज दुकान भरलां कित्याक? म्हज्या भुरग्यां खातीर म्हजोच जीव हांव समर्पूंक वेता. आनी समर्पूंक वेच्या पयलें जायते कश्ट हांवें सोसूंक आसात. आनी हीच म्हजी परजा म्हाका जायते कश्ट दितात म्हूण तो जाण आसलो. देखून तो दुखेस्त जाता. आनी मुखार आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता. कितें भोगता? जेजू म्हणटा, जेजू जाणा आनी म्हणटा ताका भोगता. हांव आतां मरताशें भोगता. तुमी हांगाच रावा आनी म्हजे सांगाता जागरण करा. म्हजे सांगें जागरण करा. तुमी इल्लो हांगाच रावा अशी सांगता जेजू. आनी चिक्के फुडें वचून तो धरणीर सरपडलो आनी मागणें करी लागलो. कितें म्हूण मागणें करी लागलो? म्हज्या बापा कितें म्हूण मागणें करी लागलो? आमी कितें मागणें करता? आमी कोणी आमच्या कुटुंबाची या, आमच्या मोगाची या, आनी कोणी संवसारांतली कश्टान पडला तर, पिडेन पडला तर, सोम्या ताची पिडा गूण कर. सोम्या ताची पिडा बेगीन गूण कर. तें परत बरें जावं दी. निजायकी हे सत मोगाच्या भावा. पूण हाच्या की वर्ते सत जेजू आमकां आज दाखोवन दिता. आमी मागता जेजू जाणा आसा कसले पिडा आयल्यार ती येवच्या पयलें जेजू जाणा आसा. आमकां कितें जावंक आसा तें जेजू जाणा आसा. जर तर तुज्या पिडे वरवीं बापाची महिमा जावंक जाय, ती पिडा हांवें आनी तुवें ती सोसूंकूच आसा. तुवें मागल्यार ती पिडा गूण जायना. ती गूण जावची नाका. कित्याक बापाची महिमा, जर बापाची खुशी वयतर तुवें आनी हांवें ती खुशी आडावंक जायना. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमी निराश जाता हेंच चिंतून. आमची खुशी आमी पळोवन आमी निराश जाता. जर बापाची खुशी, जेजूची खुशी कितें म्हूण तूं आनी हांव जाणा जाल्यार तर आमी निराशी जायना. भागार आमी संतोश बरी जाता ह्या पिडे वरवीं. तुका आनी म्हाका सोम्यान ह्या संवसाराक हाडला. आमी कंगाल जावंक न्हय. हांवें आनी तुवें हर एकल्यानी सोम्याची खुशी पाळूंक मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी हांगा मुखार जेजू कितें म्हणटा? म्हज्या बापा 7 दीस जाल्यार म्हजे वयले हे संकश्ट पयस सोडून दीत. म्हज्या बापा 7 दीस जाल्यार हे संकश्ट, कश्ट न्हय संकश्ट मोगाच्या भावा भयणीनो. सोसूंक जायना तसले संकश्ट, सोसूंक जायना तसली दूख. आज हांव तुमकां उक्त्यार सांगता, हांगासर सोम्याच्या सेवेत आसली तेगा भयणी, भयण लिना, भयण दिव्या, भयण जेश्मा ह्या संकश्ट परिस्थितींत आज वचोन आसात. कशें मळबार तें विमान संकश्ट परिस्थितीन सांपडटा आनी खंयच्या कश्टान तें मुखार सफर करता. त्या कश्टांत आज ही तेगा भयणी ह्या परिस्थितींत गुजर नासात, सोलो नासात. पूण आज तांकां वस्सू बरवसो आनी ती जाणां आसात मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक देवाची खुशी कितें म्हूण ती हांगासर ह्या जाग्यार येवन देवाचें उतर आयकून ती जाणां आसा. देखून आज त्या दुखींत, कश्टांत, त्या संकश्टांत आज बापा म्हणून वाच.
साध्य जाल्यार म्हजे वयले हे संकश्ट पयस सरोन दीत. म्हजे वयले संकश्ट पयस सरोन दीत. आज ती हे उतर सांगून आसा देखून मोगाच्या भावा भयणीनो तांचे संकश्ट खंडीत पयस जातात. हांवें आनी तुवें इतलेंच मागोवंक जाय, बापा तुजी खुशी जावं. बापा आब्बा बापा आब्बा बापा म्हणूंक जाय आमी. बापा तुजी खुशी जावं, न्हय म्हजी खुशी. तुजी खुशी वयतर ही पिडा सोसूंक म्हाका करपा दी. आनी ह्या पिड्या वरवीं बापाची महिमा जावंक आसा वयतर ते हांवें ते सोसूंकूच जाय. मोगाच्या भावा भयणीनो आमी निराश जावचे न्हय. आमी कोणेय कांगाल जावचे न्हय. नाका आमकां निराशपण. कित्याक जेजू आयला तुका आनी म्हाका संतोष दिवंक. कित्याक आमी खुशी करता कोणाची? आमी कोणाची खुशी करूंक जाय? जर तर तूं आनी हांव जेजूची खुशी करता आनी जेजून बापाची खुशी केली तित खुशी आमी पाळटा तर आमी निराशी जायना. निजाय की हांव धैर्यान सांगता, आज इतल्या संकश्ट परिस्थितीन हांव चलोवन आसा, म्हजें कुटुंब चलोवन आसा, तरी की आमी संतोशान आसा, बापाक महिमा दिवन आसा, धैर्यान जिवन आसा. बापा एकटी म्हणी हांगी सगळीं, बापा तुजी खुशी जावं. आब्बा बापा तुजी खुशी जावं. पळया संतोष कितलो आसा पळया. नन्न चित्तवल्ल ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ. म्हजी खुशी नाही बापा तुजी खुशी. देवा तुजी खुशी जावं म्हजे थंय. आज पळया जिवीत असो बरवसो मोगाच्या भावा भयणीनो मरियमायन येन्स केले आपल्या पुताची निर्जीव कूड. कितल्या वर्सांची कूड? 33 वर्सांच्या आपल्या पुताक सगळे कश्ट तिच्या दोळ्या मुखार तिने पळोवन तिची अकरेची घडी ते संकश्ट परिस्थिती पळोवन आसोनी आनी ती निर्जीव कूड तिच्या उस्क्यार घेतल्या वेळार कितें भोगलें तिच्या आवयक जायत न्ही गी. आनी ती बिगडली गी आनी तिणें येन्स म्हळें बापा तुजी खुशी जावं. जर तर हांगा आवय आसात, बापाय आसात, या कोणी भाव भयणी आपल्या कुटुंबांत कोणी अशें आसा तर इतलेंच सांगा बापा तुजी खुशी जावं. पळया संतोष कितें आसा. कित्याक आमी ह्या संवसारांत आमी शाश्वत न्हय मोगाच्या भावा आनी भयणी. आमी शाश्वत न्हय. कित्याक कोण देवाचें उतर आयकता आनी देवाचें उतर पाळटा आनी देवाचें उतर सत म्हूण स्विकार करता असल्यांक मात्र हो बरवसो आसा. उरल्यांक ना. उरल्यांक हो संवसारच संपूर्ण म्हूण चिंतून आसा. पूण म्हाका ह्या तुमकां देवाचें उतर स्विकार करतल्यांक हो संवसार संपूर्ण न्हय. ह्या संवसाराच्या पैणांत आमकां एक दीस वसोंक आसा. वसोंक आसा, म्हाका वसोंक आसा. एक दीस म्हाका आनी तुमकां सगळ्यांक वसोंक आसा. पयलें म्हाका ह्या तुमकां गोत खबर ना. सगळ्यांक आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून म्हणचें जिवंत आसतना बापा तुजी खुशी जावं. पळया थंयसर मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 ओळ 30 आनी 3 तावन 30 आनी 6. जेजू ते गेत्सेमनी मळ्यांत दुखेस्त जावन आसतना ताका तो मरताशें भोगता म्हणटा. आमी हांगासर जायतीं जाणां ह्या पिड्येंत कश्टांत मरणाच्या तणीक मुसर पावता तरी देवाचें उतर जर तर तुजें थंय आसा या कोणी तसल्यांक देवाचें उतर दिता तर मोगाच्या भावा भयणीनो ती कश्टांच्या वेळार जिवीतच जेजू मुखार दवरून आपणावंक शकतली. ताच्या आमी हांगा हात पांय बळोवन कांयच जायना. भागार देवाचें उतर जर तर तांच्या कानांत पडलें तर खंडीत ती संतोशान भरतली. वास. आनी पेद्रू जाकोबाक आनी जुवांक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो.
आनी दुखेस्त आनी कंतिश्ट जावंक लागलो आनी तांकां सांगी लागलो म्हजें काळीज दुखान भरलां. म्हजें काळीज दुखान भरलां. जेजू म्हणटा म्हजें काळीज दुखान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता. आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता. आनी मुखार जेजू कितें म्हणटा? तुमी हांगा रावा आनी म्हजे सांगाता जागरण करा. पळया, तुमी हांगा रावा म्हणजे जेजूक मरणाची ती वेळगडी लागीं पावला म्हूण जाणा जावन तो दुखेस्त जाला. कित्याक म्हाका मरता अशें भोगता. पूण ह्या परिस्थितीन तुमी म्हजे सांगाता जागे रावा. म्हणजे अर्थ कितें? बापाची खुशी करून तुमी जागे रावा. जुवांसो शुभ वर्तमान आवस्वर 11:25 तावन 20 जुवांसो शुभ वर्तमान आवस्वर 11:25 तावन. कित्याक म्हळ्यार पळया थंयसर मार्ता जेजू म्हणटा मार्ताक तूं सत मानशी तर आज म्हाकाच्या भावा भयणीनो आज मारता म्हणजे आज म्हाका आनी तुमकां हर एकल्यांक आमी हर एकल्यांनी बापाची खुशी स्विकार केल्या नंतर आमी मेल्यार आमी जिवंत आसल्यार आमी मरना. आमी मेल्यार आमी जिवंत आसतले. ते खंतार आसा न्ही. कोण म्हाका सत म्हणटा तो जियेतलो. कोण म्हाका पातयेता हांव सांबाळटलो. जो कोण तानेता तो पियेतलो. जो उलो मारता हांव आयकतलो. उलो मार आयकता हांव लागीं सर वेंगतलो. हांव मुखार सर येतलो. हांव उक्तें कर रावतलो. हांव कोण म्हाका काळजाता तो उंचडतलो. कोण म्हाका आशेता संतोष भोगतलो. कोण म्हाका आपडता तो गुण जातलो. कोण तो बरवस्ता उजवाड देखतलो. पळया मोगाच्या भावा भयणो कोण म्हाका आपडता तो गुण जातलो. जर तर मोगाच्या भावा भयणीनो कोणी पिडेस आसात तर ताका आपडा. कोणाक आपडा? जेजूक आपडा आनी तूं गुण जातलो. मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जावन आसा या सर्गींचे नागरीक. आमी सर्गींच्या राजाचे वारीसदार देखून आमी ह्या संवसारांत आसा तरी आमी हर एका दीस हर एका घडये ताच्या सांगात आसूंक जाय. ताका आपडूंक जाय. आपडचें म्हळ्यार ताचें उतार आमी आयकूंक जाय, स्विकार करूंक जाय. आनी तो म्हाका बरो करता म्हज्या हर एका परिस्थितींत. आनी हांगासर ती वळवास 11 जुवांसो शुभ वर्तमान आवस्वर 11:25 आनी 20 जेजून तिका सांगले हांवूच पुनर्जिवंतपण हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. पळय मरत जाल्यार जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो सासणाक मरासो ना. कोण जिवंत आसा आनी तो म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. पळया मोगाच्या भावा भयणो कितलें बरें अर्था बरी जेजून आमकां परत ती वळवास. जेजून तिका सांगले जेजून मारता म्हणजे आज हर एकल्यांक आमकां सांगता जेजू कितें म्हूण सांगता? हांवूच पुनर्जिवंतपण हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. तो मरत जाल्यार जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसा आनी कोण आज जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता आनी म्हाका म्हणजे जेजूक सत म्हणटा तो सासणाक मरासो ना. मरतलो गी. तर आमी कित्याक मागचें? ताका वांसळी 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 म्हण कित्याक आमी मागचें मोगाच्या भावा भयणो? कित्याक तो मरना? आमी जिवंत आसले मरना.
कित्याक मरना जेजू आमकां सांगता आमी जिवंत आसो न्हू ताका सत मानता तर मेल्यार आमी मरची ना. निजाय की मगाच्या भावा भयण आज कित्याक ही तेगा भयणी हे उतर घट्ट धरन आसात, घट्ट धरन आसात. कित्याक ती मरनात म्हूण तांकां खचीत जाल्या. ती मरनात बेश्टे आमी मागचे तांकां जीव दवर म्हणून. मरणांत म्हाका भावा भयणीनो आमी आत्म्यान जिवंत उरतेले हांव, आमी आत्म्यान जिवंत आसतेले हांव. आज आतां फाल्यां आनी केदाळे सदांकाल, आदीं आतां आनी फुडें आमी जिवंत आसा. संवसाराच्या मनशांक हें समजना. कित्याक समजना? जेजूची खुशी ते नेनात, पूण आज हांव आनी तुमी जेजूची खुशी जाणा जाल्या हांव मोगाच्या भावा भयणीनो. आज इतलें धैर्य कित्याक आमकां हें धैर्य? कित्याक म्हळ्यार आकास आमी मरोंक ना, या आनी फुडें मरना. जेजू कुडीन मेलो पूण आत्म्यान कुर्सार ताणें प्राण सोडलो. कुडीक मरण आयलें पूण तो आत्म्यान जिवंत आसा. कुडींत येवच्या पयलें तो जिवंत आशिल्लो. तर आज आमी जिवंत आसा, आमी मरना. देखून हें सत तुवें आनी हांवें जाणा जायचें तर हांवें आनी तुवें इतलेंच करी जाय, आमच्या सोम्याक आमी सदांच मुखार दवरी जाय. जेजूक मुखार दवरना तर, जेजूक आमी वयर दवरिना तर आमी जिवंत उरना, आमी मरतेले हांव. कोणें जेजूक सत मानला तेंच कंतर आमी आयकलें न्ही. कोणें जेजूक सत मानला, बापाक सत मानी जाय तर तुवें पयलें जेजूक सत मानी जाय. आनी जेजू म्हणटा म्हजे मारिपात तुमी बापाक वळखतल्यात. जेजूक पळयनासतना कोणेंय बापाक पळोवंक जायना. आनी कित्याक म्हळ्यार जेजूच जावन आसा बाप. हें सत मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमचे ते संतोश कित्याक? कित्याक हो संतोश? आमी कोणाक वळखता? जेजूक वळखता. आनी आमी कोणा मुखार दवरता? जेजूक मुखार दवरता. दावीद रायान हेंच केलें. ताच्या जिवितांत ताणें जेजूक मुखार दवरलें. किर्तन आवस्वर 16 ओळ 8. किर्तन आवस्वर 16 ओळ 8. ताणें जेजूक सदांच दोळ्या मुखार दवरलें. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. सर्वेस्पराक सदांच हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. पळया आज तूं आनी हांव जेजूक आमी सदांच दोळ्या मुखार दवरूंक जाय. आनी केवळ दोळ्या मुखार दवरचें मात न्ही. आनी जेन्ना तुवें आनी हांवें सर्वेस्पराक म्हणजे जेजूक दोळ्या मुखार दवरलें आमी सदांच ताच्या घरांत शाश्वीत उरतले हांव. जाणान की शाश्वीत ताच्या घरांत उरतले हांव. किर्तन 23 ओळ 6. किर्तन 20 आनी 3 ओळ 6. सदांच ताच्या घरांत आमी उरतले हांव, रावतले हांव मोगाच्या भावा भयणीनो. सगळ्या म्हज्या जिवितांत, सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. खेदाळा मोगाच्या भावा भयणीनो हें जिवीत, सगळें म्हजें जिवीत म्हणजे खेदाळा हें जिवीत मेळटा. जेन्ना जेजूक तूं आपणायताय त्या घडयेंत तूं जेजूचो जालोय. पूण आमी जेजूची केदाळ जावन आसता. ह्या संवसाराक येवच्या पयलेंच आमी जेजूची जावन आसा. पूण ह्या संवसाराक आयल्या उपरांत आमी जेजूतान पयस सरता, उरल्यांक सांगात दिता. पूण जेजू सदां काल तो आमकां सांगात दिवन आसा. आनी जेन्ना तूं आनी हांव जेजूचें उतर आयकता त्या दीस सावन आमी देवाच्या म्हणजे जेजूच्या घरांत आमी जिवन आसा. परत ओळ वास. सगळ्या म्हज्या जिवितांत, सगळ्या म्हज्या जिवितांत जेन्ना तुका आनी म्हाका सर्वेस्पराची खरी वळख जेजू मुखार जाली त्या घडयेंतान हांवें आनी तुवें आसूंक जाय देवाच्या घरा, जेजूच्या घरा. दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगा दितली. दया आनी मोग खरेंच म्हाका सांगा दितली. खंयच्या सांगा दितली? दया म्हळ्यार मोग म्हळ्यार कोण जावन आसा? जेजू थंय आसा. मोग आनी दया
ताका वळखल्ल्यांक मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूची दया आसा. पूण मनीस कितें म्हणटा, आका कित्याक पिडा. परसू एक भयण म्हणटा, सोरो पियेल्ल्यांक कॅन्सर येता, बिडी सिगरेट वडल्यांक कॅन्सर येता. ह्या देशा भुरग्याक तुज्या दुवेक ताका कसली तुका वायट संवय ना, ताका कित्याक कॅन्सर, ताका कित्याक कॅन्सर. पूण मोगाच्या भावा ती नेणांत. पूण आज आमी जाणाव ह्या वरवीं तुका आनी म्हाका ती करूंक ती पीड हाडूंक जाता की या काडूंक जाता. या ताका जावं आनी कोणाक जावं संवसारांत आचाकी मारेकार पिडार येवची आसात. कांय संतोश भोगची गरज ना. जायत्यांक संतोशाची खबारी कसली, हो बरें जालें बरें जालें म्हणची आसात मोगाच्या भावा भयणीनो. पूण ती नेणात. पूण आमी जाणाव ह्या पिडे वरवीं देवाक महिमा जाता. पळय अशें तुमचें चिंता बदलो दी. म्हजें चिंता अशें बदलो जाय. म्हज्या कश्टांत म्हज्या सौम्याक महिमा जातात. निजाय हांव धैर्यान तुमकां सांगता, ह्या कश्टा वरवीं आज म्हाका जिवीत मेळ्ळां मोगाच्या भावा भयणीनो. संवसार कितें म्हणून दी, कितें उलोवन दी, पूण आज कश्टांत कित्याक जेजून कितले कश्ट असले, यंत चिंता आमच्या मुखार येता. जर तर हें चिंता तूं मुखार हाडताय, तूं केन्नाच निराश जायनाय. कितल्या जाणांक जल्मातावन कितले कश्ट आसात, जाल्यार ती संतोशान आसात. तांचे कश्ट ती मुखार हाडिनात. कोणा मुखार दवरता दावीद राया प्रमाणे, कसो दावीद रायान जेजू मुखार दवरले, सर्वेस्परा देवाक मुखार दवरले आनी ताच्या घरांत तो रावलो. आज हांवें तुवें ताच्या घरांत रावंक जाय. कित्याक जेन्ना सर्वेस्पराक तूं मुखार दवरताय, ताच्या आंगणांत म्हणजे ताच्या घरांत रावताय, त्या दाळा तो तुका कुमो करूंक येतलो. किर्तन 1 आनी 2 वास. किर्तन 1 आनी 2. सर्वेस्परा, तुज्या रागान म्हाका ख्यास्त लायनाका. तुज्या रागान म्हाका ख्यास्त लायनाका. तुज्या क्रोधान म्हाका शिक्षा दिनाका. तुज्या क्रोधान म्हाका शिक्षा दिनाका. म्हजी दया कर. म्हजी दया कर सर्वेस्परा. सर्वेस्परा. कित्याक म्हजें बोळ विरोन गेला. म्हजें बोळ विरोन गेला. त्या वेळार दया कर सर्वेस्परा. आनी खंडीत सर्वेस्पर देव तुका दया करूंक येतो. कित्याक सर्वेस्पराच्या घरांत तूं आसाय. सर्वेस्पराच्या घरांत आमी आसा, त्या दाळ तो दया करता. किर्तन 50:4 कित्याक देव म्हज्या आदाराक येता म्हणलो बरवस तुका आसूंक जाय. ना तर हांवें तुवें मागोवन कितें फायदो. जर एक पिडेस्त मनशाक देवाचो आदार, देवाची वळख ना, सोम्याची वळख ना, तर सोम्याची वळख आसल्यानी आनी कोणेय मागोनी कांय जायना मोगाच्या भावा भयणो. जेन्ना म्हाका म्हज्या देवाची वळख आसूंक जाय, म्हजो जेजू म्हाका राखता म्हणलो भरोसो आसूंक जाय. म्हजी कूड राखता म्हणलो भरोसो न्हय, म्हजो आत्मो. ह्या वेळार म्हजो आत्मो म्हज्या देवाक वर्णिता. म्हज्या सर्वेस्पराच्या घरांत हांव आसा आनी खंय हांव ना, म्हज्या देवाच्या घरांत आज हांव जियेवन आसा म्हणलो बरवसो दिता मोगाच्या भावा आनी भयणी. वास. पळय, देव म्हज्या आदाराक येता. देव म्हज्या आदाराक येता. देव म्हजो आदार. वास. पळय, देव म्हज्या आदाराक येता. देव म्हज्या आदाराक येता. सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. सोमी म्हजो जीव सांबाळटा मोगाच्या भावा. म्हजो जीव सोमी सांबाळटा म्हण तुज्या वंटान तुवें सांगलें तर खंडीत जावन जेजू तुजो म्हजो जीव सांबाळटा. खंडीत देखून आमी मरना. कित्याक म्हजो जीव कोणाच्या हातांत आसा? जेजूच्या हातांत आसा. देवाच्या घरांत हांव आसा. जिवंत आसतना देवाचें घर जावन आसा, आमचें कूड जावन आसा देवाचें मंदीर. वय की न्ही? जिवंत आसतना आमी आमच्या कुडींत ह्या जेजूक आमी स्विकार कर, घर देवाचें घर म्हूण खाण गेल्यार मात्र आमी मेल्या उपरांत देवाच्या घरांत आमकां जागो आसतलो मोगाच्या भावा भयणीनो. बरें अर्थ बरीच एक चिंता फादर जेरीन आमच्या मुखार दवरला. जायत्या तेंपा पयलें आमकां मेळ्ळां हें उतर. ह्या संवसारांत जिवंत आसतना तूं जा मंदीर देवाचें आनी तूं हो संवसार साडून वता आसतना देव जातलो
तुझे आनी म्हजें मंदिर. देखून ह्या मंदिरांत आमी रावचें. ही दादोस काय देखून सिसांत ही भिरांत आशिल्ली भे आशिल्लें जेजू सांगाता आशिल्ल्या सिसांक खेदाळ भिरांत आशिल्ली. पळया न्ही चिंता पळया जेजू सांगाता आसतना सीस भियेताले तर आज आमच्या सांगाता कोण आसा जेजू ताच्या उतरा रुपार मोगा रुपार तो आमचे थंय आसता आसतना निजाय की आमी भियोंक नजो. आमी भियोंक नजो. आमी आयकुया देवाचें उतर आयकुया. माथ्या वाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 8 ओळ 20 आनी 3 तान 20 आनी 6. पळय सिसां सांगाता जेजू आसा त्या पैणार त्या दोणेर जाल्यार सीस भियेतात. सिसांक पातयेणी नातली बरवसो नातलो पूण निजाय की तुका आनी म्हाका ह्या जेजूचेर पातयेणी आसल्यात आसा तर आमी निजाय की भागी मोगाच्या भावा भयणीनो. वास उपरांत जेजू दोणेर चडलो. ताचे शिसी ताचे सांगाता गेले. पळय शिसी ताचे सांगाता गेले. अशें आसता सरोवरान एकाच सणे एक व्हड वादळ उठले. पळय वादळ उठले सरोवरांत एकाच सणे व्हड वादळ उठले. दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागली. वय दोनी वयर सकयल जाल्यो लारां मारले उदक भितर पडले. पूण जेजू न्हीद काडटालो. जेजू न्हीद काडटलो. जेजू तांचे सांगाता आसलो. जेजू सुशेगाद न्हिदोन आसलो पूण ह्या सिसांक भे दिसले. आनी तवळ ताचे शीस ताचे सरशी वचोन ताका जागोवन म्हणाले सोम्या आमकां बचाव कर आमी बुडतांव. पळया न्ही जेजू आसतनाच हे म्हणटात आमी बुडतांव तर हे बुडल्या जेजू बुडता की ना. तितली समजणी तितलो भावार्थ तितली पातयेणी ह्या सिसांक त्या वेळार नातिल्ली. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमकां खऱ्या देवाची म्हणजे जेजूचेर तितली बरवसो पातयेणी आसा तर आमी बुडनाव मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी बुडनाव. आमी बुडचे तसले न्हय. आमी उदकांत वयर उपेवन वेचे मनीस जावन आसाव. आमी उदकांत बुडची मासली न्हय. आमी उदकांत उपेवची मासली. आमी भियोवचे न्हय. आमी धैर्यादीक ह्या संगतींत कश्टा वेळार आमकां आदार दिता म्हणलो जेजू आमचे थंय आसा म्हणली ती धैर्य बरवसो आमचे थंय आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. हर एकल्यांक आसोंक जाय. हर एकल्यांक आसोंक जाय. आनी केदाळ मेळटा हें धैर्य केवळ जेजूचें उतर स्विकार केल्ल्या वेळार मात्र नादर ना. जेजूचें उतर सत म्हूण तूं स्विकार करना आमी झिरो. जेजूचें उतर स्विकार केल्या तर आमी हिरो. हिरो नंबर 1. जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां आदार दिता. देखून पळया माथ्या वाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 14:25 तावन 30 आनी 1 म्हणसर वास. माथ्या वाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 14:25 तावन मुखार वास. फांत्याची 3 वरां उतरलेली जाती. फांत्याची 3 वरां उतरले म्हणजे दर्यांत हे सीस दोणेर आसता आसतना फांत्याची 3 वरां जाता आसतना जेजू उदकाचेर सोरोवन येता. आनी उदकाचेर सोरोवन येता आसतना जेजूची हांकां जेजू सांगत आशिल्ल्यांक जेजूची वळख मेळना. आनी त्या वेळार कितें जाता जेजू उदकाचेर सोलोन तांचे सरशी आयलो. उदकाचेर तो सोलोन येतालो तें पळोवन ते इतले घाबरले की ते मेल्ले म्हणून तांणी भियान बोक मारली. जेजूक मेल्ले म्हूण तांणी चिंतले. ते भियेले घाबरले. आनी पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भिये नाकात. पळय हांव तो भिये नाकात. तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो सोम्या तुंचो तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक फरमाय. सारकें हें उतर आतां आमी आयकूंक या. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आज हें घडीत तुका आनी म्हाका सहज जाल्लें. आमी आतां हें उतर आयकत आसतना आमचें मन खंय येता. थंय येता त्या दिसा जाल्ले घडीत. पूण त्या घडिता वरवीं चड गरजेचें आज आमचें जिवीत कसल्या ह्या वाऱ्या वादळांत सांपडलां. ह्या वाऱ्या वादळांत म्हणजे कसलें वारें वादळ आमच्या जिवितांत आसा. आनी ह्या वाऱ्या वादळांत आमकां कोण राखता. ह्या देवाच्या उतरा मुखांत आमी जर तर आमी सत म्हणटा तर खंडीत आमी
बाचाव जातेल्या मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी मुखार वास ये म्हणलो जेजू ताका. पळय आनी जेजू कितें म्हणटा पेद्रूक, तूं वय तर जेजू जाल्यार म्हाका तुज्या वयल्या म्हाका ह्या उदका वयल्यान सोलोवन येवंक म्हाका फरमाय म्हूण वो पेद्रू म्हणटा जेजू लागीं. आनी जेजू कितें म्हणटा वास मुखार. ये म्हणलो जेजू. ये म्हणलो जेजू कोणाक पेद्रूक ये म्हणलो. आनी पेद्रू कितें करता तवळ पेद्रू दोनी वयलो देवोन जेजू सशी वसोंक उदकाचेर सोलोवंक लागलो. पळय आनी पेद्रू उदकाचेर सोलोवन आसा. पेद्रू उदकाचेर सोलोवन आसा. आनी सोलोवन आसतना कितें जाता पूण वारें जोरान वळटालें. आतां कसलें वारें बियाचें वारें. तें वारें वळटालें आनी तें पळोवन तो भियेलो. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी आमच्या संवसाराच्या जिवितांत आमच्या जिवितांत असलें वारें म्हणजे पिडा कश्ट आनी संकश्ट येताना आमी भियेल्यार कितें जाता जाणान गी मुखार आयकुया. आनी बुडोवंक लागलो. आनी तो बुडोवंक लागलो. भियेल्ल्या वेळार तो बुडोवंक लागलो. जेन्ना तो भियोंक ना सत मानले ताणें आनी त्या दाळ तो धरणी उदका वयल्यान तो सोलो नासुल्लो. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूचें उतर जेजू सांगता तो उदका वयल्यान सोलो नासुल्लो. जेन्ना तो भियेलो देखून बुडलो. आमच्या कश्टा वेळार आमी निराश जायनासतना आमी जेजूक मुखार दवरला तर खंयचीच ती परिस्थिती जावं कश्ट येवं संकश्ट येवं आमी भियेल्यार मात्र आमी बुडता. जर आमी ह्या कश्टा वेळार आमी धैर्यान उबे रावता जेजूक मुखार दवरता आमी बुडना. खंडीत आमी बुडना. कित्याक पेद्रू बुडलो. कित्याक बुडलो तो भियेलो देखून बुडलो. आनी तितल्यार सोमिया म्हाका बाचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. पळय मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी बुडल्यारी कश्टान सांपडून आमी बुडल्या जाल्यार त्या परिस्थितींत आमी जेजूक उलो मारलो तर जेजू जेजू म्हाका बाचाव कर म्हूण तो उलो मारताय. कितें जाता वास तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो. तक्षण जेजून हात दिवन ताका उखल्लो. मोगाच्या भावा भयणीनो, जर आज हांव आनी तूं कश्टांत आसाव आमी बुडच्या परिस्थितींत आसाव तरी तूं उलो मार जेजूक. उलो मार जेजूक. ते आमी खंतार आयकलां न्ही. उलो मार आयकता हांव लागीं सर वेंगतलो हांव मुखार सर. पळय न्ही उलो मार जेजूक. न्हय मरयेक न्हय झुजेक न्हय आनी खंयच्या मनशांक न्हय. मोगाच्या भावा भयणीनो, देखून आज हांवें उलो मारचें केवळ म्हज्या जेजूक. आमी हर एकल्यान कित्याक जेजूक उलो मारलो केदींच बुडना. उडास दवरा जेजूक उलो मारलो. कित्याक पेद्रू कश्टांच्या वेळार तो बुडच्या वेळार तो सोलोवन वता आसतना ताका बरो वसो नातुल्लो. धैर्यान सोल्लो पयलें मागीर भियेलो. कांय बुडलो कोण ना उदका वयर सकयल ताणें दिश्ट घाली भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. आनी जेजूक उलो मारलो तो बाचाव जालो. पळय जेजूक उलो मारलेले आनी एक दाखलो आसा कशें बाचाव जाता पळया. आनी वो दाखलो जर तूं आनी हांव म्हज्या जिवितांत आमी घेता तर मोगाच्या भावा भयणीनो आमी निरासावची गरजच ना. आमकां भिरांतच ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, दानियालाचो बूक आवस्वर 3:16-18 वास. दानियालाचो बूक आवस्वर 3:16-18. पळया थंयसर शाद्राक मेशाक आनी अबेदनगो आमच्या जिवितांत असलें घडीत घडटा आनी त्या घडितांत ते सोम्याक म्हणजे सरस्वरा देवाक वयर दवरतात आनी ते धैर्यान त्या जळत्या आख्यान ते भोवन आसा म्हणटा वास. शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हांणी रायाक जाप दिली. नेबुकदनेझरा हाचे विशीं आमी तुका जाप दिवची गरज ना. आमी सेवा करता तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आकट्यांतले आनी तुज्या हातांतले आमकां निवारूंक शकता जाल्यार राया तो आमकां निवारूं. पूण तो निवारिना जायत जाल्यार
राया हें तूं जाणा जा हें तूं जाणा जा आमी तुज्या देवांची सेवा करचे ना आमी तुज्या देवांची सेवा करचे ना सर्वेस्परा देवाक आज ही पासवणी तुवें आनी हांवें करी जाय सर्वेस्पर आमचेर कश्ट आयल्या रे आमी तुका मात्र उलो मारता आमची पिडा गूण जायना जाल्यार सर्वेस्परा व्हडना आमी तुज्या घरांत रावता आतां बायक बोल ना जाल्यार सर्वेस्परा आमी तुका उलो मारता तुज्या घरांत आमी रावंक आशेता संवसाराच्या सुखांत आमी रावंक आशेना बागार कश्टांत अनवरांत आमी तुजे सांगाता रावंक आशेता 19 मुखार वास ही उतरां आयकून नेबुकदनेझराक शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हांचो इतलो राग आयलो ताका नेबुकदनेझराक रागान कडकडलो आनी कितें करचें म्हूण हाका समजना रायाक आनी कितें करता पळय मुखार आयकूया ताचो चेहरो बदल्लो तें आकटें सदां तापयताले त्या प्रास 7 पावटी चड तापोवंक पळ्या सदांय तापोवच्या की चड तापयलें तितलो राग आयलो ताका आनी एकच पटीन आसायचें म्हूण जाल्यार कितें जाता आनी शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हांकां बांदून जळत्या उज्याच्या आकट्यान उडोवंक ताणें आपल्या सैन्यांतल्या थोड्या गट मानायांक आज्ञा दिलीस गट्ट बांदून हांकां उज्यान उडया आज्ञा दिली आनी आज्ञा मुखार पाळतना कितें जाता पळया अशें ते मनीस आपले दगले विजारां तोपयो आनी दुसरी वस्त्रां न्हेसलेले आसतनाच तांकां बांदले आनी तांकां जळत्या उज्याच्या आकट्यान उडयले मोगाच्या भावा भयणो उज्यांत उडयले त्या जळत्या आकट्यान उडयले आतां चिंतले आसतले निंगी हे जळोवन गेले पूण कितें जाता जाणान गी कितें जाता ते जळच्या बदलाक आनी कोण जळटात पळया रायाचे कडक आज्ञेक लागून आकटे इतले चड तापयले की दगदगीत उज्यान शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हांकां उबारून व्हरतेल्या मानायांचे भस्म केले कोण गेले कोण उलपले उज्यान पडले उलपवनात हे तांकां वोवन व्हरतले उलपले वयर ताची दग मारले हे उलपले पूण ते उलपवनात मोगाच्या भावा भयणीनो आनी कित्याक ते उलपवनात की म्हळ्यार मुखार कळटा आमकां पूण शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हे तेगी मनीस बांदून आसून जळत्या उज्याच्या आकट्यान पडले ते देवाक गितां गायत आनी सर्वेस्पराची स्तुती करीत उज्या मदें भोवंक लागले पळ्यांनी उज्या मध्ये सर्वेस्पराक महिमा दिली तांणी आनी ते भोवंक लागले संतोषान पळ्या कसली ती संकश्टाची परिस्थिती उज्यांत जळत्या उज्यांत ते आसात आनी ते संतोषान आसात आनी ते सर्वेस्पराक पळोवन आसात मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमच्या कश्टा वेळार आमी येंस चिंता मुखार हाडल्यार आमचे कश्ट कांयच न्ही कित्याक हे कश्ट कितेंच न्हय म्हज्या जेजू मुखार हे कश्ट म्हाका कांयच न्ही बापा तुजी खुशी जावं मुखली ओळवास अजरिया उज्या मदें उबो रावलो उबे रावलो आनी ताणें अशें प्रार्थना केलें कितें म्हणून सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा सर्वेस्परा तूं सदैव आनी महिमा तुका पावो एकल्याक महिमा पावो त्या उज्याच्या मदें रावन तांणी सर्वेस्पराक महिमा दिली आज आमी पिडा येताना कश्ट येताना आमी मनशांक दुरसता देवाक दुरसता ना मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूचो मोग इतलो अपारमीत मोग आमकां कसल्या परिस्थितींत तो बदलूंक शकता कसल्या परिस्थितींत बदलूंक शकता जोना प्रवादी माशाच्या पोटान उरलो जाल्यार त्या वेळा ताका बूद आयली आनी ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तो बचाव जालो जोना प्रवादीचें पुस्तक अवस्वर 2 ओळ 2 आनी 3 कश्टांच्या परिस्थितींत तुवें उलो मारी जाय सर्वेस्पराक हांवें उलो मारी जाय म्हज्या देवाक त्या दाळा हांव आनी तूं बचाव जातली मोगाच्या भावा भयणीनो माशाच्या पोटांत तावन जोनान सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थना करून म्हळें म्हज्या आकांताच्या वेळार
हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. हांवें म्हज्या आकांताच्या वेळार म्हज्या सर्वेस्पराक उलो मारलो. आनी ताणें म्हाका जाप दिली. आनी ताणें म्हाका जाप दिली. पातळाच्या पोटांत हांवें बोब मारली आनी तुवें म्हजो ताळो आयकलो. कोळ्यांनी सर्वेस्परान म्हजो ताळो आयकलो. आनी अकरेक थंय 11वी वळ वास मुखार. सर्वेस्पर माशा कडेन उलयलो आनी माशान जोनाक वेळेर वोंकलो. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, कश्टांच्या वेळार तूं सर्वेस्पराक उलो मार, देव तुज्या आदाराक येतलो. देव तुज्या आदाराक येतलो आनी तुज्या कश्टांत तावन तो तुका सुटका दितलो. पवित्र पुस्तकांत आसा, देवाचें उतर सत मोगाच्या भावा भयणीनो. कश्टांचेर आयल्या वेळार तुजेर दिश्टाव लायता, मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता. दैवीक आदार म्हाका मोगाच्या भावा भयणीनो, दैवीक आदार. आमी काळी कुडीचो आदार मागता, दैवीक आदार. दैवीक आदार खंड जावन जेजू लागीं तूं मागताय, खंड तुका मेळटा. कित्याक जोना प्रवाद्याक जोना त्या माशेच्या पोटांत आसतना ताणें उलो मारलो सर्वेस्पराक. आनी सर्वेस्परान कितें कशें ताका राखलें? माश्याच्या म्हळ्यार माश्यान ताका गिळलो आनी मासो दर्याच्या तडीर येवन वंगता आनी तो भायर येता. तर आमची पिडा, आमचे कश्ट, आमचे संकश्ट सगळे जेजू मुखार दवरया. जेजू मुखार दवरया. पळया आमचे कश्ट जेजू कसो बदलतलो. सदां काल ताच्या घरांत रावचें भाग आमकां फावो करतलो. न्हय आमच्या घराक दिल्ल्या कसाले विल्ला, रेबेल्लो विल्ला न्हय. न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो, रेबेल्लो विल्ला न्हय. बापाचें घर, देवाचें घरांत रावचें भाग आमकां फावो जातलें. आमच्या घरांत आमी कितलीं वर्सां रावंक शकतले? कितलें बरें घर बांदल्यार कितलीं वर्सां आमकां ह्या घरांत म्हणजे आमी बांदिल्ल्या घरांत आमकां जियोवचें भाग मेळटलें. कितलीं वर्सां मेळटलें? पण ह्या घरांत रावता आसतना, ह्या संवसारांत आमकां वस्ती करून दिल्ल्या घरांत रावता आसतना आमी बापाच्या घरांत रावता तर आमी सदां काल उरतले. बापाच्या घरा आनी बापाच्या घरांत आमी रावचे तर ह्या संवसारांत आमी जियेवन आसतना ताची वळख जाय, ताचें उतर आयकत जाय. बारूक असो बूक आवाजवर 2:14. बारूक पुस्तक आवाजवर 2:14 वास. सर्वेस्परा आमचे मागणें आयक आनी खंडी सर्वेस्पर देव आमचे मागणें आयकतलो. सर्वेस्परा आमचे मागणें आनी आमची विनवणी आयक. आनी तुजेच पासत आमकां निवार. तुजे पासत आमकां निवार. आमकां निवार तुजे पासत, न्हय संवसाराच्या कामां पासत. आमी आज संवसाराची कामां करनासा. देवान आमकां दिसपडतो ग्रास दिला, ग्रेस काही दिल्या, पूण आमी कितें करता? ती पावनासतना आनीक आमी धंदो चलयता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, वासी वळू. सर्वेस्परा आमचे मागणें आनी आमची विनवणी आयक. आमची विनवणी आयक. आमची विनवणी कसली? आमकां आनीक ग्रेस्त काय दी निंगी, आमकां आनीक बिजनेस वाडय. पूण हांगा कितें? वास मुखार. आनी तुजेच पासत आमकां तुजे पासत आमकां, तुजे पासत. उपदेशक 12:7 वास. उपदेशक पुस्तक 12:7. हांव धूळ, हांव माती, पूण आज आमी कितें करनासा? पळया जेजूचें उतर आमी आयकुया. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतली. जी धरणींतल्यान आयिल्ली ती धरणीक पाटी वेतली. आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. देवान दिल्लो आत्मो देवा थंय पाटी वेतलो. दर आमकां कितें जाय? धरणींत आयिल्ली कूड जाय की या देवातल्यान आयिल्लो आत्मो जाय? मोगाच्या भावा भयणीनो, धरणींतल्यान आयिल्ली कूड कितलीं वर्सां उरत? पूण बापातल्यान आयिल्लो आत्मो
आमी हे चिंतावंगी आमी संवसारांत जसो आमी पुंजोवंक पळयता न्हू मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमी पुंजोवंक जाय सर्गींच्या राजाक. आमी आशेवंक जाय तें घर, बापाचें घर. त्या घरांत रावंक आमी आसेवंक जाय. देखून कश्टांच्या वेळार, अनवारांत आसल्यार, संकश्टांत आसल्यार सोम्या तूं म्हजो आदार. इतल्यान देव म्हजो आदार आनी कोणी आदार न्ही. देव कोणा मुखांतर म्हण तुका म्हाका आदार दिता. ताचो आदार कसो आमकां जाय तसो तो दिता. ताच्या राजांत ताच्या घरांत रावताय तर मात्र मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमची पिढा गूण जावन आमी आमच्या घरांनी सुशेगाद जाल्यार तो आमकां आदार दिना. ताचो आदार केवळ ताच्या भुरग्यांक त्या राजांत जिवच्या खातीर, सर्गींच्या राजांत जिवच्या खातीर. बारूक अवस्वर 2:14 परत वाच. सर्वेस्परा आमचे मागणे आनी आमची विनवणी आयक. आमचे मागणे आमची विनवणी आयक आनी तुजेच पासोत आमकां निवार. आमकां निवार. बारूक 2:18 कंतीन बुडलेल्यानो, बोळ नाचलेल्यानो, ताची महिमा गया आनी कोणाची महिमा जोडूंक वचनाकात, या आदार मागोंक वचनाकात. खंतीन बुडलेल्यानो, बोळ नाचलेल्यानो, पिडेंत आसलेल्यानो, सकत नाचलेल्यानो, बापाची महिमा गाया. वाच. पूण खंतीन बुडलेली बागवून आनी बोळ नासतना चलतेली, बोळ नासतना चलतेली, दोळ्यांची दिश्ट उणी जाल्ली, आनी भुकेल्ल्या आत्म्याची मनशां तुजी महिमा आनी प्रामाणीकपण वाकणतली. तुजी महिमा आनी प्रामाणीक वाकणतली. कोण? भुकेल्ले आत्मे. आज आमी ह्या आत्म्याक भुकेवंक जाय. आत्मो आमी बचाव करूंक जाय. मोगाच्या भावा भयणीनो, आत्म्या खातीर हांवें आनी तुवें जियोंक जाय. आत्मो बचाव जालो जाल्यार तूं संतोशान आसतलोय. बापाच्या घरा आत्मो येतलो, तुजी कूड वेचिना. खाजर जावन गोव पयलें गेल्यार म्हणचें आशिल्लें, म्हज्या बाबान म्हज्या मायन आसतना पयलें हांवें आयकल्लें, बाबान कदाळ म्हणचें, आळे मेरी तूं गेल्यार म्हाका राखोन राव. मायन म्हणचें आशिल्लें, हांव येता गी तूं येता गी कोण जाणा, आनी थंय कोण राखता कोण जाणा. पूण माही पयल्यानच गेली. बाबू हांव मागीर म्हणटालो, हो म्हजी बायल गेल्या. आमकां म्हणचें, आळे तुजी माय गेल्या मुखार, आतां म्हाका राखो रावता, कोणी राखो रावना. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू आमकां राखोन रावता. आमी काल हांगा मात म्हणचें, तूं पयलें वच हांव मागीर वच. कोणेय मुखार गेल्यार, कोणेय फाटल्यान गेल्यार, आमी हांगा आसतना देवाक महिमा दिल्यार आत्म्या खातीर. आत्मो बापा थंय संतोसल्यार मात्र आमी थंय संतोशान सगळीं आसतलीं. थंय गोवी ना, बायल ना, भुरगीं ना, सगळीं आत्म्या रुपार देवाचीं भुरगीं. हें जिवीत मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून इजाया पुस्तक अवस्वर 40:20 आनी 9 30 आनी 1 म्हणसर वास. तकलेल्यांक तो आदार दिता. तकलेल्यांक आदार कोणाक? गरज आशिल्ल्यांक मात न्ही आदार, पूण हांगा तकलेल्यांक तो आदार दिता. एकलो मात आदार दिता मोगाच्या भावा भयणी. वास. तकलेल्यांक तो सकत दिता. तकलेल्यांक तो सकत दिता. बोळ नाचलेल्यांक तो घटाय दिता. बोळ नाचलेल्यांक तो घटाय दिता. युवक तोकोन आनी धमन वेतीत. पळय, युवकांक म्हणटा देवाचे उतर, युवक तोकोन येतीत, दमन वेतीत. तरणाटे आदलोन पडतीत. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बोळ मेळटलें. कितें मेळटलें? कोणाचेर विश्वास दवरतल्यांक? तर कित्याक आमकां भिरांत? सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा, आमकां नव्यान बोळ मेळटलें. देवाचें उतर सत मोगाच्या भावा भयणो. खंयच्याय घडये आमी चिंतचें न्ही,
तें जायना. देवाचें उतर कितें सांगलां सखड जाता. आमी खाली आमच्या कुडीक तें घाण गेलां. आमी देवाचें उतर कुडीक केदींच घाण घेनाकात. कुडीक तुज्या खाण येना कित्याक ही कूड मातयेन आयिल्ली मातयेकूच वतेली. पूण बापान धाडिल्लो आत्मो तो जीव बापा सरसी वेतलो. ह्या खातीर आमी धैर्यान रावंक जाय न्ही. मुखार गारुडा पोरी तांकां पाकटे फुटतले. गारुडा बरी पाकटे फुटतले. ती धांवतली पूण थकची नात. ती चलतली पूण दमची नात. पळया न्ही जेजू थंय देवा थंय आमकां बोळ आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी थकना. जेजूक वळखली थकनात. जेजूक आशेल्ली निराश जायनात. जेजूक मुखार दवरली केदींच फोंडांत पडनात. भगार फोंडांत पडिल्ली जेजूक उलो मारा, जेजूक मुखार दवरा, तुमी उठतेल्यात. कित्याक हांव फोंडांत पडिल्लो जेन्ना जेजूक हांवें मुखार दवरलें हांव उबो जालो. तुमी चिंतना पयलें बागोवन आसलो म्हूण चिंते नाका. आतांय असो तसा पयलीं आसलो पूण कितें आसा आज. धुळीन तर आयिल्लो उजळीकूच वता. पूण मोगाच्या भावा भयणो जेजूक स्विकार केल्ली आत्मा बापा थंय वेतलो. देखून बापा तुजी खुशी जावं. हर एका वेळार बापा तुजी खुशी न्ही म्हजी खुशी. बरें काम मेळ्ळें बापा तुजी खुशी. काम ना तुजी खुशी. भलायकी बरी आसा तुजी खुशी. भलायकी पाड आसा तुजी खुशी. म्हजी खुशी न्ही. इजाया 40:1 वळू 13 वास. हांव तुका आदार दिवंक येता. पळय सर्वेस्पर देव हेंच म्हणटा. ताका वळखल्यांक तो आदार दिवंक तयार आसा. मोगाच्या भावा भयणो, इजाया पुस्तक 40:1 वळ 13 वास. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता. तुजो उजवो हात धरता म्हणा ताणें. म्हजो आनी तुजो उजवो हात हांव धरता. हांव तुका सांगता भिये नाका. हांव तुका आदार दितलो. तुका हांव आदार दितलो म्हूण सर्वेस्परान सांगलां. खंडीत जावन तुका म्हाका तो आदार दिता. आमी फातयेता हांव सकाळ खंडीत तर सांग्यांक सर्वेस्पर म्हाका आदार दिता. कित्याक हांवें भिये जाय. कित्याक हांवें खांगाल जाय. कोणें कितेंय म्हाका म्हळ्यार कांय परवाना. कित्याक म्हाका आदार सर्वेस्परांतल्यान मेळटा. पळया न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो, जोशुआ 1:5 हांव तुजे सवें आसा म्हणटा जोशुआक सर्वेस्पर देव. तुका आदार हांव दिता. तूं खंय गेल्यार तुज्या सवें हांव रावतलो म्हणटा सर्वेस्पर. तूं जिवंत आसा सर. कोणूच तुजे विरोध रावोंक शकचो ना. पळया न्ही कोणूच तुजे विरोध रावोंक शकचो ना. जशें हांव मोइजे सवें आसलो. जशें हांव सर्वेस्पर देव मोइजे सवें आसलो तशें हांव तुजेय सवें आसतलो. आतां हें उतर कोणाक? आमकांच. सर्वेस्पर देव आपल्या उतरा मुखान तो आमकां सांगता. हांव तुमचे सांगात आसा. तूं खंय गेल्यार तुजे सांगात हांव रावता. आमी खंय आसल्यार आमी उलो मारूंक जाय कोणाक? जेजूक, सर्वेस्परा देवाक. ताका उलो मार. तुजे सांगात तो रावता. मोगाच्या भावा भयणो, जोशुआ 1:7 वास. जोशुआ पुस्तक 1:7 दृढ आनी थीर राव. आनी म्हज्या सेवका मोइजेन तुका दिल्लें धर्मशास्त्र पाळूंक सत्राय घे. हें तुवें सत्राय घे जाय. धैर्य राव, थीर राव, घट राव. कित्याक धर्मशास्त्र म्हणजे देवाचें उतर तुवें आनी हांवें पाळूंक जाय. आमी देवाचें उतर पाळिना आमी निराश जातले. आनी जेन्ना देवाचें उतर म्हणजे धर्मशास्त्र आमी पाळटा आमकां जैत मेळटलें. आनी ताचे ताव जावं उजव्याक जावं दाव्याक गुवा नाका. कोण आतां हांव सर्वेस्परांत हांव देवाच्या उतरांत हांव तुवें उजव्याक दाव्याक गुवोंक ना. सोड ना मोगाच्या भावा भयणीनो. सर्वेस्पर देव तोच एकलोच. ताच्या शिवाय तुवें दुसऱ्याक वचोंक ना. तुवें वाट तुवें बदलूंक ना. एकच वाट धरूंक जाय. जेजू जावन आसा ती वाट.
कोण जेजूक उलो मारता ताका जिवीत आसा. आनी तेन्ना तूं खंय गेल्यारी तुका जैत लाभतले. खंय गेल्यारी तुका जैत लाभतले. तूं पिड्यांत पडल्यारी तुका जैतच. कश्टांत दुखींत वळवळताय तुका जैतच. जैत कीर्तन अवस्वर 100 पळयाक थंयसर कीर्तन अवस्वर 1 वळसो. नितीवंतांची वाट सर्वेस्पर राखता. कोण सर्वेस्पर म्हणजे जेजूची नीत सांबाळता. कोण देवाचें उद्धार पाळता ताका जेजू सांबाळता. कित्याक नितीवंतांची वाट सर्वेस्पर राखता. पळया नितीवंतान तूं जियेलाय. नितीवंतपण तुजे थंय तुवें आदारलाय. सत्य तुवें स्विकार केलाय. सोम्याच्या वाटेन तूं चलोंक तयार आसाय. तुका जेजू सांबाळता. परत वास. कित्याक नितीवंतांची वाट सर्वेस्पर राखता. नितीवंतांची वाट सर्वेस्पर राखता. देखून आमी केवळ जेजू मुखार दवरी जाय. तुजी खुशी बापा म्हजी खुशी न्हय. हर एका वेळार सकाळच्यान सांजसर राती विशेवांती बापा तुजी खुशी. जाल्यार गेल्यार न्हय. हर एकांती बापा तुजी खुशी. आपल्या एक आवय आपल्या बाळाक विसरत जाल्यार हांव तुमकां विसरचो ना म्हणा सर्वेस्परा देवान इसायाचो बूक अवस्वर 40:9 वळ 15 आनी 16. इसाया 49:15-16 वास. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय. आपल्या कुसवाच्या भुरग्याची. आजकाल जायत्यो स्त्री आपल्या बाळाक विसरतात. बाळां जातात आनी भुरग्याक व्हरून खंय तरी घालून चलतात विसरतात. पूण हांगासर सर्वेस्पर देव म्हणटा कितें. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. खरी जाल्यार पूण ती पर्यान विसरत जाल्यार जायते विसरतात न्ही. कितले आमी टीव्हीर पळयता न्ही. थंय एक बॉक्सांत एक ल्हान कितें मेळ्ळें. एका गोणयेन कितें मेळ्ळें ल्हान भुरगें. ती सोडता चलतात. तशें जाल्यार मोगाच्या भावा म्हणून जेजू आमकां विसरचो ना म्हणटा. मुखार. हांव तुका विसरचो ना. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या तळव्यांचेर बरयलां. पळय न्ही ताच्या हाताच्या तळव्याचेर आमची नांवां बरोवन जाल्यांत. आमी आमच्या हातांचेर नांवां बरोवची गरज ना. जायतीं बरयतात. गरज ना मोगाच्या भावा भयणो. आमचें नांव ताच्या तळव्यार आसा जाय. आनी ताचें नांव आमच्या वंटार आसा जाय. आनी त्या दाळा मोगाच्या भावा भयणो द्वितीनियम अवस्वर 4:4. द्वितीनियम अवस्वर 4:4 वळू सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरू. पूण तुमी सक्कड सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विश्वासी रावल्यात देखून तुमी आज जिवंत आसात. कित्याक आमी जिवंत आसा. आज आमी जिवंत आसा तर कित्याक सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरला म्हूण आमी जिवंत आसा. ही घडी म्हणसर जिवंत आसात तर आमी ताचेर विश्वास दवरला देखून जिवंत आसा. आनी 7वी वळवास. आमी सर्वेस्पराक केदाळा उलो मारल्यारी तो आमचे लागींच आसा. मोगाच्या भावा भयणो केदाळाय तूं उलो मारल्यार तुका अवकाश आसा. अवकाश आसा आमकां हांगासर. केदाळे आमकां अवकाश आसता. एक अवकाश कर दिला फादर जरीन. ताका उलो मारूंक. ताका उलो मारा. आमी मनशां उलो मारचें नाका. मनशां उलो मारचें रावया आनी ताका उलो मारया. कोणाक. जेजूक उलो मारया. कित्याक धर्मकृत्या अवस्वर 7:50-9 आनी 60 वास. धर्मकृत्या अवस्वर 7:50-9 आनी 60. स्तेपानाचेर संकश्ट आयिल्ल्या वेळार कश्ट मात्र न्हय संकश्ट. तसल्या संकश्ट परिस्थितींत ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो. मनशांक ताणें दुरसोवंक ना. मनशांक ताणें उलो मारूंक ना. केवळ सर्वेस्पराक उलो मारलो म्हणटा. आपणाक ते फत्रायतना. आपणाक म्हणजे स्तेपानाक फत्रायत आसतना स्तेफान अशें मागतलो. सोम्या जेजू
म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. म्हजो आत्मो कश्टांच्या वेळार पिडेंत म्हणजे त्या परिस्थितीन त्या संकश्ट परिस्थिती आसता आसतना ताणें कितें मागलें सर्व ताणें आपलो जीव मागलो गी कूड म्हजी ताणें मागली गी ताणें कितें मागलें सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. बापा तुजी खुशी जावं. बापानी जेजून येन्स मागलें निमाण्या घडये. म्हजो आत्मो बापा तुज्या हातांत घे. आज मोगाच्या भावा भयणीनो आमी आमचो आत्मो बापाच्या हातांत दवरूंक जाय. बापा तुजी खुशी जावं. जेन्ना तुजी खुशी त्या दाळा हो म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे तुज्या घरांत दवरू. जेदोळ म्हणसर ह्या संवसारांत जियेवन आसा तुवें दिलो आत्मो म्हणजे बापाक हें बिडार म्हज्या कुडींत तुका रावचें भाग तुवें म्हाका करून दिलाय. पूण ह्या फुडा म्हणजे खंयच्याय वेळार हांव तयार आसा. बापा तुजी खुशी जावं. सिराकाचो बूक अवस्वर 2 वळू 3 वास. सिराकाचो बूक अवस्वर 2 वळ 3. प्रामाणीक काळजाचो जा. प्रामाणीक काळजाचो जा. आनी थीर राव. आनी विघ्नांच्या वेळार भिये नाका. मोगाच्या भावा भयणी परत वाचती वळू. प्रामाणीक काळजाचो जा. आनी थीर राव. आनी विघ्नांच्या वेळार भिये नाका. मोगाच्या भावा भयणी आमचे कश्ट आयिल्ल्या वेळार संकश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी भियोवचें नाका. देवाचेर विश्वास दवरया. ताणें बसयला आनी तोच आमकां आदार दिता. सदांच ताच्या एकवटांत रावया आनी आमचो आत्मो ताका आमी भेटोवया. बापा तुजी खुशी म्हज्या जिवितांत जावं. हेंच भाग आमकां सरस्पर देव फावो करून दी. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.